नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही हांव तुमकां हें पळयात, ह्यो वाली आसा, हेका वालाची भाजी म्हणटा आनी ही न्हू बरी टेस्टीक जाता सारकी. आनी ती कशी करपाची ती आयज हांव तुमकां दाखयतां. आनी आतां ह्यो वाली हाडल्यो न्ही, ते प्रॉब्लेम कितें आसता, हे वयले आसता पळय ते काडपाचे आनी सकयल आसता पोत पळय तेजे ते काडपाचे. म्हणटशी न्ही ते खूब आसल्यो जर ते एक एक काडच्या परस हे पळय अशीच मुठीन धरपाची ती आनी वयले कट करपाचे आनी मागीर हातान दवरून हे पळय एक एक काडल्या पुरो. हे पळय हांवें काडून दवरले, हे पळय काडून दवरले, पयले टोको ना तेका, हे पळय त्यो टोको हे पळय हांवें हांगा दवरले, हे पळय तुमकां दाखोवपाक. हे पळय ह्यो अश्यो काडपाच्यो मागीर त्यो इजी जाल्यो न्ही. आनी हे पळय हे अशे वयर आसता, हे बीन घालूंक जायना, ते काडून उडोवपाक जाय. म्हणटकच एकदांच धरले आनी सुर्येन हे पळय कट केले म्हणजे बरें जालें न्हू वेवस्थीत. आनी आतां ह्यो आमी हे सोडपाचे आनी हे उडोवपाचो मारता आनी हे धुवपाची भाजी. आनी एक एकदां न्ही ह्यो आतां जून आसता, जून आसता न्ही तेचो गर आसता भितर, तोय भितर घालपाचो, ते सोलून घालपाचो. हे पळय एक हांवें दवरला काडून तो राखयता, हे पळय असो गर आसता तो घालपाचो भितर. आनी वयली आतां हे तळण्योच वापरपाच्यो, जून वापरपाच्यो ना, ह्यो आतां सगळ्यो तळण्यो आसा. हे पळय पयलें अश्यो मोडटा त्यो तळण्यो आनी अश्यो मोडना पळय तेका जून म्हणटा. हे पळय हांवें हांगा सायडीक काडून दवरले, हे पळय इतल्यो म्हाका जून गावली. आनी टेंशन न्ही भितर आतां गड दाखयला पळय तो हांवें हांव काडटलें असो, हे पळय असो काडटलें आनी तो वापरतले आनी हे वयले भायर उडयतले. आनी हे आतां भाजी न्ही, हे गांवठी वाली, वाली दोन तरेन गावता. गांवठी वाली ह्यो आसता पळय त्यो बऱ्यो वाली आनी हेची भाजी न्ही एकदम रुचकर जाता. आतां ती कशी करपाची ती हांव तुमकां दाखयतां. आतां पयली ह्यो धुता आनी बऱ्यो बारीक शिनता, मागीर आमी भाजी करुया. आयज वालाची भाजी करपाची आसा ती आमी शिनून दवरली. आनी आतां कितें करुया, ह्या वालाचे भाजी न्हू दोन तरेची कशी करता ती तुमकां एकदांच दाखयता. आतां ही पळय हातून काडली भाजी, उदक बीन कांय घालूंक ना, भाजीच काडल्या पळय शिनलेली. आनी हातून न्ही सिंपल सादी करुया, ही आरोग्याक बरी. हातून कांदो घालपाचो, कांदो सुद्दां थोडो घातल्यार जाता, ज्यादा घातल्यार जाता, पूण थोडो घातल्यार भाजयेचो वास मातसो बरो येता, चडूय खूब घालूंक जायना. येदेसो देड एक कांदो आसा, 1.5. हे पळय तातूंत हिरवी मिरची घातली आनी हे पळय उदक गरम, आ उदक घातलें. आनी आतां ही आमी शिजत दवरुया आनी अर्दी शिजली की ना मागीर भितर आमी ही सोय घालतली आनी मीठ घालतली, म्हणजे ही रेडी जाली. आतां ही शिजत दवरता. आनी आतां ही दुसऱ्या तरेची भाजी दाखयता. ताका साहित्य कितें जाय तर हे पळय सासवां जाय, सोय जाय म्हणजे कोकोनट, आ आनी ग्रीन चिली न्हू हिरवी मिरची मातशी चड जाय भितर, कित्याक आमी भितर कांदो घालची ना म्हणून. एक कांदो घालून आनी एक कांदो घालिनासतना आनी मीठ जाय तेका आनी गरम उदक जाय. आतां आमी तेल हे पळय तापत दवरलें, तेल एक लागता, तेल तापलें. आतां तातूंत सासवां घालुया, जिरें बीन घालिना, सासवांत घालप आनी सासवां न्ही मातशी चडशी घालप. सदां घालता पळय खंयच्या भाजयेक तेज्या परस मातशी चड घालप. तश्योच ह्यो हिरवे मिरच्योय चड घालप, जे हिरवे मिरचेचो वास आसता पळय तेकाच लागून न्ही ती भाजी आनी तेलाक लागून बरी जाता, म्हणजे रुचीक बरी येता. आनी आतां हें जालें न्ही हें पळय, आनी ही भाजी अशी न्हू शिवराक आमी करता पळय
सण बीन आसता शेंकेची घरान आसता तेन्ना बीन अशी करपाची. आता हे पळया सगळी कडेन तेल बीन जालें बरें वेवस्थीत लागलें न्ही. आतां भितर गरम उदक घालपाचें. आनी हळद ऑप्शनल, हळद तुमकां जाय जर घालपाची ना जर न घातल्यार जाता, पण आमी एका घालुया नाका. आतां हो बारीक गॅस करपाचो आनी शिजत दवरपाची. आनी तशीच अर्दी शिजत आयली की ना मागीर आमी सोय आनी मीठ घालपाचे म्हणजे रेडी जाली ती. आतां हे पळयात, आतां ह्या भाजयेचो कलर बदल्लो, पळयलो कलर पळयात बदल्लो. आनी इल्लें उदक आसा, उदक आसता पळय तेन्नाच न्ही आतां तातूंत सोय घालपाची. आनी कांदो घालिना पळय ते हेका सोय चड घालूंक जाय. आतां हातूंत कांदो ओनियन घालूंक ना म्हणून तातूंत हे कोकोनट आसा सोय आसा पळय ती चड घालप. आनी आतां भितर मीठ घालप टेस्टी प्रमाणे. आनी हे धवळपाचे आनी तशीच धापून दवरपाची. आनी हितून तुमकां जाय जर एक पिंच साखर घातल्यार जाता आनीक टेस्ट बरी येता. पण आमी हिका ऑलरेडी हे चड घातला न्ही सोय, ताका लागून साखर आनी घालूया नाका. हे बाय. आनी हातून न्ही कांदोय घातल्यार जाता. आतां शिवराकाक म्हणटकच न्ही अशी करप म्हणून सांगला हांवें, कित्याक म्हणजे शिवराकाक अशी केल्यार जाता. आनी कांदो घालून घरान आमी सदां खाता तशी खाल्ल्यार जाता. अशी आतां ही धापुया आसूं ही बारीक घेशीर. तशीच ही आसा पळय ती तशीच. ही पळय मातशें उदक आसा. आतां तातूंत सोय घालुया, मीठ घालूया. आनी तशीच धवळून धापून दवरपाची. आनी लिप्प उदीक सुकोवपाचें. मागीर जाली ही रेडी. आनी असले भाजयेक न्ही फोण्णय दिल्यार जाता म्हणजे पळय कितले तरेन जाता भाजी ती. आतां हे धवळुया आनी धापून दवरुया. पळयात आतां हातूंतलें न्ही उदक सगळें सोंपलें पळया. आनी आतां ही जाली रेडी. आनी उदक इल्लें सुद्दां दवरूंक जायना, मागीर न्ही पचपचीत कशी भाजी लागता. आनी अशें उदक सारकें बारीक घेशिरूच सुकयलें की ना भाजयेक टेस्ट बरी येता. पळय जाली आतां ही, पळयलें उदक बीन ना. आतां ही धापून दवरुया, गॅस बंद करुया. रेडी टू सर्व ही भाजी जाली. हे पळया आतां हातूंतलें उदक जालें सगळें आटलें आनी ही जाली तयार. आतां आनी एक मिनीट ही पळय अशी धवळीत रावूंक जाय. आनी तें खंय मातशें उदक आसता पळय तें हें करूंक जाय भितर, म्हणजे बरी टेस्ट येता तेका आनी बरी लागता. चल आतां बंद करूया गॅस. रेडी टू सर्व. हे पळयात आतां हे भाजी आसा ती रेडी टू सर्व केल्या आनी बरी रुचीक जाल्या.
एक एक पिंच भितर साखरूय घातल्यार आनीकूय रूच वाडटा, कोणाक जाय तेणी घातल्यार जाता. आनी अशी पळय ही आसा पळय ती फोडण दिल्या पळय ती भाजी, आनी हितून कांदो घालूंक ना, आनी हितून कांदो घातला आनी हिका तेल बीन कांय ना पळय, सिंपल भाजी पण दोनूय टेस्टीकूच जाल्या. मुद्दाम तुमी तुमच्या घरा करून पळया, खाया आनी म्हाका लायक करा, शेअर करा, बेल वाजया, सबस्क्रायब मात्शे यादीन करा. आनी आतां तुमी म्हजो व्हिडियो पळयता न्ही, ताका लागून तुमकां हांव मनापासून सांगता तुमचे खरे देव बरें करूं.